मेन जे पळय कोण कार्यकर्ते आसा तांकां सायडलायन करता, तांची कामां आसा ती अडोवन दवरता. तांचे जे पळय जे कार्यकर्ते आतां जॉईन जाल्यात कळ्ळें न्ही, तांकां पयलीं प्रिफरन्स मेळटा. प्रत्येक कामाक हें जाता. आज ओपनली वता पक्ष एक्चुली सत्तेर आसा, सत्तेर आसतना हांव सत्ता सोडून ऑपोजिशनान रावता. तर सत्तेन आसून समज जर न्याय मेळना, सत्तेन आसून समज जर आमच्या वाठाराक ह्या कॉम सारकेल्या हाका भागाक समज न्याय मेळना, लोकांच्या विशयाक समज न्याय मेळना, जाल्यार म्हाका ती सत्तेची गरज ना. ऑपोजिशनान बसून तांचे विशय काडपाक शकता. पूण हे हांगाच न्ही, ह्या गोंयभर सेम पोजिशन आसा. कोण तरी खंयच्यान येता, तो बसता आनी जो पळय इतले वर्सां काम करता भारतीय जनता पार्टीक, इतले वर्सां जे हार्ड डेडिकेटली थ्रू हार्ड काम करता. आज हांव मडगांव मंडळाचो भारतीय जनता पार्टीचो मडगांव मंडळाचो जनरल सेक्रेटरी आशिल्लो आनी ते कावन्सिलर म्हणून आशिल्ले. तेन्ना हांवें आज पक्षांतल्यान रेजिग्नेशन दिल्लें आसा आनी ताणें जे पळय आमी सपोर्ट केल्लो म्हणजे ते पक्षा तर्फे सपोर्टेड बाय पक्ष अशें म्हणून आशिल्लें, तेन्ना ताणें ते हाजो राजिनामो दिल्लो आसा. हें आसा की जेन्ना आमचो बाब दिगंबर कामत हो भारतीय जनता पार्टीक जॉईन जालो तेन्ना एज अ पार्टींतलो कार्यकर्तो जो पार्टींतलो ऑफिस बेरर म्हणून म्हाकाय खूब बरें दिसलें. कितें की घडये आतां खंय तरी आमचे जे पळय कार्यकर्ते जे पळय इतले वर्सां आमदार नासतना आशिल्ले, कळ्ळें, सरकार असो पण आमदार नासतना आशिल्ले, जावं तांकां खंय तरी कामां अटकतालीं, कोणाली उरतालीं, ती सुरळीत जावन तांकां खंय कितें बरें मेळटलें, न्याय मेळटलो. मडगांवकारांक सरकारान येवन कितें तरी आतां कितें तरी बीजेपीचे जी आमची बीजेपीची धोरणां आसा कळ्ळें न्ही, त्या धोरणाचेर वचून कितें तरी बरें पळोवपाक मेळटलें, जावं कितें तरी चेंजीस जातले मडगांव अशें म्हणून आमी तें एक आमी धरलें की पळोवया म्हणून आतां हे हातून कितें जाता. पण जशे जशे दीस वता तशें तशें कळ्ळें की जे प्रॉमिनंट बीजेपी मेंबर्स आसात, जे पळय इतले वर्सां बीजेपी खातीर काम केलें, जे ग्रासरूट लेवला वयल्यान वयर आयले, जेणे बीजेपी खातीर सगळें केलें, बॅनर सगळें, हांव अशें म्हणना काम केल्लें वयर काडना, पण एक कार्यकर्तो जो पळय आसता, जो एक आपलो पक्ष धरून वयर सरता कळ्ळें तुका, त्या कार्यकर्त्याक कोण तरी असो तसो ह्या पार्टींतल्यान माकडोळी ते पार्टींतल्यान माकडोळी मारून एकदां येता, परत तो मडगांव येता, परत तो बीजेपीन येता, तो म्हणटा की ना आतां आपूण हें करता, आनी खंय तरी आमकां जे पळय मेन जे पळय कोण कार्यकर्ते आसा तांकां सायडलायन करता, तांची कामां आसा ती अडोवन दवरता. आनी कितें काय म्हटल्यार जी तांचे जे पळय जे कार्यकर्ते आतां जॉईन जाल्यात कळ्ळें न्ही, तांकां पयलीं प्रिफरन्स मेळटा. प्रत्येक कामाक हें जाता. सो हें जाता आसतना आमी खुबदां वयरूय कळयलें, मंडळा प्रेजिडेंटाकूय म्हाजें कळयलें की अशें अशें जाता, हें सारकें न्ही, कळ्ळें तुका. आनी हें सारकें न्ही कित्याक, ताजो तो रिजल्ट आसा पळय तो गेल्ले इलेक्शनाक तुमी पळयला कितें जाला तो. जो मनीस आपल्याक 4,500-4,500 लीड घेवन येतालो ताका ह्या इलेक्शनाक कितें जालें हेंय तुमी पळयलां. हें कित्याक जालें तर खंय तरी आतां तशें म्हणटा तुमी कोणी म्हणटले की तुमी आमी एंटी केले काय म्हणून, आमी एंटी बिंटी तशें कांय करूं ना, नाल्यार तुमी पार्ट वायज काडून पळयात. आमी जें कितें पक्षान आसतना जें कितें पक्षा खातीर काम केलें तें केलांच, तें 100% दिलां, गद्दारी ना. पण आज बसून ओपनली कित्याक वता, आज ओपनली वता पक्ष एक्चुली सत्तेर आसा, सत्तेर आसतना हांव सत्ता सोडून ऑपोजिशनान रावता. हें कित्या खातीर रावता तर म्हाज्या लोकां खातीर आनी म्हाज्या जे पळय लोकांचे विशय आसा ताका न्याय दिवपा खातीर हांव हें करता. कित्याक तर सत्तेन आसून समज जर न्याय मेळना, सत्तेन आसून समज जर आमच्या वाठाराक ह्या कॉम सारकेल्या हाका भागाक समज न्याय मेळना, लोकांच्या विशयाक समज न्याय मेळना, जाल्यार म्हाका ती सत्तेची गरज ना. ऑपोजिशनान बसून तांचे विशय काडपाक शकता. म्हाका इतलेंच सांगपाचें आसा, आतां जे पळय ह्या इलेक्शनाक तुमी पळयलें ते कार्यकर हांगाच न्ही, हांव हे मडगांवचे हांव म्हणून ओपन येवन आज हांवें दिवन हांव फुडली म्हजी कार्यकर्ती कितें आसा ती चलयतलो.
पूण हे हांगाच न्ही, ह्या गोंयभर सेम पोजिशन आसा. कोण तरी खंयच्यान येता, तो बसता आनी जो पळय इतले वर्सां काम करता भारतीय जनता पार्टीक, इतले वर्सां जे हार्ड डेडिकेटली थ्रू हार्ड काम करतात, जे काळजांतल्यान करतात, जे जांकां खंय तरी वचून पार्टी बिल्डअप करची दिसता, तांकां काबार करप. येणाऱ्या काळान बीजेपी अशें समज जर चालू उरलें जाल्यार मडगांव म्हणटी बीजेपी कांय उरची ना. कित्याक मडगांव म्हणटी काँग्रेस कितें आशिल्लें तें तुमी ह्या हाका पळयलां, तांकां टेबलां वचून नाशिल्लीं. हीच परिस्थिती फुडाराक बीजेपीची जातली काय? आमी ह्या आमदाराच्या प्रेशराच्या सकयल रावन आमी आमचे कार्य काबार करपाक हांगा येवना. आमकां लोकांनी सांगलां, आमकां लोकांचो आशिर्वाद आसा, लोक आमच्या बरोबर आसा. लोकांनी आमकां सांगलां की फुडें वचपाचें, ते आमच्या बरोबर आसा, म्हणून आमी स्टेप घेतल्या. खूब दीस आमी खुबशे प्रयत्न, आमी खुबशे विशय तरी, हांव तुमकां 1-2-3 विशय सांगता. तुमी जाणा आसतले हांगा सिवरेजीचो विशय आसा. विशय इतलो लार्जर स्केलीचेर आसा, लोकांक खरें ताचो त्रास जाता. आमी आयदां फुडें ताजे कडेन 3-4दां गेले आनी ताका सांगलें बाबा तो विशय सोडय, तो खरोच मेन आसा, लोकांक त्रास जाता. पयलीं तूं ओपोजिशनान म्हणून आशिल्लो, आतां तूं सत्तेर आसा, टिबल इंजीन आसा, सेंट्रलाक एक आसा, स्टेटीक एक आसा आनी कावन्सिलूय तुज्याच आसा म्हणून. तो विशय सोंपय. आमी कितें लोक फायनली कशें आसा, एक कावन्सिलर म्हणून दारादारांनी आमकां वचचें पडटा, एक कार्यकर्तो म्हणून दारादारान एक कार्यकर्त्याक फेस करचें पडटा. हे लोकांचे प्रश्न आसात. आमी ताका सांगलें की हो सिवरेजीचो विशय सोडय, ताजेर कांय ना, करता आनी फक्त तें करताच. रिंग रोडाचेर त्या गोंयकार जी पळय 15 फॅमिली आशिल्ल्यो तांचो विशय हांव अनेकदां तांचे कडेन घेवन गेलो आमदार. पण तीच म्हाका मागीर सांगपाक लागली, फाटीं खंय बाबा तो आयिल्ले कडेन तो म्हणपाक लागलो खंय तुमच्या आमकां मताची पसून गरज ना म्हणून. म्हणल्यार आज अशें जालां की एक मनशाक इतली गुरमी आसा मडगांवची की ताका गोंयकाराच्या वोटाची पसून गरज ना. तो डायरेक्ट सांगता तुमच्या आमकां मताची पसून गरज ना म्हणून. तुमी मत मारलें आनी न मारलें म्हणून आपल्याक कांय फरक पडना म्हणून. जेन्ना ही परिस्थिती जेन्ना पळय निर्माण जाता, हो अतिरेक जेन्ना पळय निर्माण जाता, ताच्या खातीर हें रेजिग्नेशन आसा. खंयची पार्टी बी जॉयन जावपाचें ऑफर बी कितें ना तें सांगता हांव तुमकां. म्हाजे आनी आसा तेंय तुमकां आतां सांगता आनी मागीर तुमी म्हाका विचारात प्रश्न. कळ्ळें? हे इतलेंच न्ही, फुडें पेडान जावं नळाचे प्रश्न जावं, जेन्ना हांव कावन्सिलर आशिल्लो तेन्ना उदकाचे पायपलायन अशें अनेक जी पळय आसा ती आमकां स्ट्रगल करून हाडची पडटा. अरे सरकार कोणाचें, फाल्यां आमदार कोणाचो, आमदार सरकारान आसा. हे समज जर आज आमकां समज जर RTI मार, कंप्लेन मार, आनी कितें कर आनी तें करून लोकांक न्याय दिवपाचो आसा इतलो स्ट्रगल करून, कळ्ळें? तर ते रुलिंगान आसून फायदो कितें? आनी हे कॅल्क्युलेशनाक आमकां अशें दिसलें की बाबा रुलिंगान आसून कित्याक आमी जर हेंच काम ओपोजिशनान आमी फाल्यां रेजिग्नेशनूय दिवन करूं शकता. ते फाल्यां आमी हे सगळे प्रश्न काडले आनी फाल्यां एंटी पार्टी एक्टिविटी केली ते आनी म्हणपाक नाका. म्हणून म्हाजें एक क्लॅरिफिकेशन आसा. म्हाजें एक क्लॅरिफिकेशन फक्त कॉमकारांक आनी म्हाज्या वोटर्सांक म्हणून ना. हांवें म्हाज्या प्रत्येक मनशाक विचारूनच डिसिजन घेतला, ताचे पयलीं घेवंक ना. पण कितें, अरे आज विविध प्रकारचे प्रश्न मडगांवां आसा, ते कोण काडटलो? प्रत्येक टर्माक गेल्यार जालें हेंच उतर मेळटा. म्हाका फक्त वायट कितें दिसता, जेन्ना आमच्या लोकां कडेन पावता, जेन्ना गोंयकारांक न्याय दिवपाचे लोकां कडेन पावता, तेन्नाच हे आमदाराक वेगळी वेगळी हे आश्वासनां, वेगळी रिजन्स मेळटा. आमकां जेन्ना पळय न्याय दिवपाचो आसता तेन्ना जर ताका जाय जाल्यार ताणें 24 वरांनी एमेंडमेंट हाडलो आनी म्युन्सिपालिटीन एवरीथींग घेतलें मरे. जालें ना ती गोश्ट 24 वरां? हां, तुमकां याद आसतलें. ताका जाय जाल्यार मोदीर ताणें इलेक्शनाक CMाक हाडून मिटींग घेतली. हीच मिटींग मडगांवकारांक आमच्या खातीर जायना आशिल्ली. आमचे प्रश्न आसा ते सोडोवपाक जायना आशिल्ले. आमी खंय वचप कोणा कडेन? म्हाका जो प्रश्न पडटा हो घडये प्रत्येक मडगांवकारांक पडलो आसा
की आमी जे पळय प्रॉमिनंट हांगा रावपी जे पळय कोण आसा तांणी खंय वचप, तांणी फाल्यां लोक म्हाका विचारतात जेन्ना पळय तुमी जेन्ना आमी पार्टेन घेतलो तेन्ना घडये वयर प्रश्न कितले कोणाक विचारले हे हांव नकळो, पूण लोकांनी आमकां विचारले ज्याणे मनोहर भाईचो घात केलो, ते मनोहर भाई पर्रीकाराचो ज्याणे घात केलो ताका तुमी घेतलो कसो काय म्हणून पार्टेन. तेन्ना आमी कितें म्हटलें चल तें नाका आसूं, जें जालें तें जालें, आमी एक पक्ष संघटीत करुया, आमकां जी शिकवण आसा आतां पर्यंत पक्षाक जी पळय शिस्त त्या शिस्त, पण एक कोण तरी भायलो येता आनी त्या शिस्तीचीच उल्लंघना करता आनी जे पळय कोण पळय सारके जे पळय आसा तांकांच सायडलायन करता आनी आपल्यालीच मनमानी जंग करता, ताका आनी उपाय ना. आनी म्हाजे कडेन उपाय नासून हांवें हो स्टेप घेतिल्लो आसा. इतलेंच म्हाका सांगपाचें तुमकां आसा, इतलेंच म्हाज्या सगळ्या मडगांवकारांक करपाचें आसा. प्रश्न अनेक आसतले, ते प्रश्न घेवया, सरकारा कडेन या आनी झगडून करून घेवया हाच्या फुडें, इतलेंच हांव सांगतां आनी देव बरें करूं. तुम्ही आता हो विषय तुम्ही पक्षाकडे पक्षश्रेष्ठीकडे बीन विषय विषय केल्लो तेय बी पळयता म्हणटात. ताच्या फाटीं तुमकां खबर आसा फाटीं इलेक्शन जावच्या पयलींच एक मिटिंगूय जाल्ली अशीच पक्षाच्या भितर, CM आयिल्लो, कळ्ळें तुका, ती कित्याक जाली? फॉर एग्जाम्पल जर तर तुमकां ताचो एविडन्स अशें म्हणून समज जर तर आसा, एक मिटींग तुमकांय खबर आसा, एक कार्यकर्त्याची प्रॉमिनंट कार्यकर्ते तांणी मिटींग घेतिल्ली, कित्याक घेतली? खंय तरी अन्याय जाता म्हणून घेतली न्ही ती, नाल्यार कोण मिटींग घेतलो आशिल्लो हेजी व्हडली? हे अशे विविध प्रकारचे प्रश्न आसात आनी वयल्यान आमी समज जर कितें उलोवपाक गेले कितें केलें जाल्यार ते एंटी पार्टी एक्टिविटीज म्हणटात. ती एंटी पार्टी एक्टिविटीज जायना, कित्याक एक कोणूय समज जर आमचेर येवन अन्याय करतो ना, आमचे समज जर प्रश्न घेवचो ना जाल्यार ती एंटी पार्टी एक्टिविटीज न्ही. लोकांनी आमकां निवडून दिला, आमचो हें आसा अधिकार की आमी लोकांचे प्रश्न सोडोवचे म्हणून तातूंत फुडें वचून. आमचे प्रश्न कोण घेतलो फुडें? हांव एविडन्स फाल्यां समज जर डिबेट बसून जावपाक जाली न्ही, हांव एविडन्स म्हणून सांगता. निलेश काब्रालान म्हाका जेन्ना तो PWD मिनिस्टर आशिल्लो तेन्ना ताणें हें दिल्लें कितें कर रे कामां कितें आसा ती प्रायोरिटीचेर आसा म्हाजे कडेन इनवॉल्व करून. मागीर कितें जालें, जेन्ना हो BJP सगळी स्क्रॅप केलें. लोकांक आमी सांगलें न्ही रे तुजें अमकें काम जातलें, खळी जातली आनी कितें जातलें हें जातलें, तें काम तशें उरलें. आमी नाल्ल फोडले, नाल्ल फोडटा तेन्ना तुमी आशिल्ले जे हांवें येदो व्हडलो पळय थंय म्हाजो पयल्या कामाचो म्युन्सिपाल्टीचो जो आमी काम घेतलें तो पळय तें पार्किंग आमी केलां प्रोजेक्ट, कळ्ळें न्ही तुका, थंय काम घेतलें तें आजुनूय काम कंप्लीट जायना. तो आमदाराचेर घालता, कॉन्ट्रॅक्टर आनी कितें उलयता, तो चॅरपर्सनाचेर घालता, चॅरपर्सन आमकां आनी हें सांगत आसा. आमी कोणाक विचारपाचें, आमचे प्रश्न कोणाक घेवपाचे? बरें, हे प्रश्न आमी लास्टाक जायना म्हणून विजय सरदेसाया कडेन घेवन गेले, कळ्ळें न्ही. ताणें तरी एंटरटेन तरी केलें, ताणें आयकलें आमचें, ताणें फोन मारलो, ताणें CMाक सांगलें बाबा हें पळय चलना, हें सारकें न्ही, तांचें कितें तरी तांकां न्याय दियात म्हणून तुमी. हे आमची गत की आमी आमचो आमदार आमचें सरकार आसतना आमी खंय तरी ताका सांगून आमची कामां करून घेवपाची. ताका लागून आज हें डिसिजन घेतिल्लें. तूं खंयच्या पार्टीक बी जॉयन जावपाचो असो विचार बी आहा? विचार आसा, पण कितें आसा, जे पर्यंत हांव म्हाज्या कार्यकर्त्यांक म्हाज्या सपोर्टर्सांक डिस्कस जो जसो पळय आतां हांवें स्टेप घेतला रेजिग्नेशनान तसोच डिस्कस करूनच हांव फुडलो स्टेप घेतलो. किरण ताका दिसता आसतलें की तूं फुडें फ्युचरा MLA काय बी हें जातलो, ताका लागून तुका ते खाला धरपाक तुजी कामां हाडयता अशें कितें आहा? पळय हेच तुमी आतां करेक्ट प्रश्न विचारलो. हाकाच म्हणटा जेलसी. जेन्ना पळय कोणाक पळय आपल्यालीच सत्ता आपूण जातकीर आपल्या फाटल्यान आनी कोण अशें जेन्ना पळय ताचें प्रोजेक्शन आसता, कळ्ळें न्ही, आपलो वारसो फुडें आपल्या चल्यान चलोवचो, आपलो वारसो फुडें आनी कोणें चलोवचो, जाका पळय ही आस आसता ताका हो कॉम्प्लेक्स जाता, ताका हें जाता कोण बाबा फुडें सरत जाल्यार आरे तुजे जर तर इतले वर्स 10 बरे मागपी आसत जाल्यार तातूंतल्यान 2 बरे मागपी तरी आमचे आसतलेच न्ही. आमकां सांगता प्रत्येक कोणूय गव्हर्मेंट, अरे बाबा तुजे तो रोखडो तापयता रे बाबा म्हणून हाडून.
ही इतले समज जर चालू आसतना कितें खंयच्या हाजेर म्हणून वचून ते सहन करपाचें हांवें प्रकटपणान केलें, प्रगटपणे सांगलें आनी हांवें हो स्टेप घेतलो. घडये गोंयान भितर अशे कितलेशे कार्यकर्ते आसतले जे घडये उगी रावले आसता जांचे हीच फ्रस्ट्रेशनां आसतली, तांणी मुखार येवन कितें तरी सांगचें, इतलीच म्हाजी हीच इच्छा. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.